Residents of Chimbil, along with social activists from across Goa, protested against the proposed Unity Mall and the 17th floor Prashasan Stham at the Kadambam Plateau in Chimbil. Stating, "Toyar is our breath, not for government's destruction," they strongly condemned the project. A serious concern has arisen over the proposed mega project near the environmentally sensitive Toyar Lake area. Protesters warned water levels are decreasing and there is a threat to local livelihoods. Locals alleged that authorities didn't consult them before approving the project and stressed that the project will cause irreversible damage. Protesters urged that the government to withdraw the project to prevent environmental and social harm. Will the project move ahead against the will of the people and the environment? Only time will tell. या तळे जे आसा हे आमची जीवनदायिनी आमच्या चिंबलकारांचे पोट जे आसा जो उदरनिर्वाह जाता तो या तळ्याच्या उदकाचेर आणि जेन्ना आयटी पार्क करता तेन्ना वेटलँड म्हणून हे नोटिफाय जावंक नासले परंतु त्याच्या नंतर हे वेटलँड म्हणून डिक्लेअर झाले तळे आमचे आताचे टुरिझम मिनिस्टर बाब रोहन खंवटेची इतकी मजाल झाली की आमचे नॅचरल रिसोर्सेस जे आसा या तळ्याचेर या रोहन खंवटेची वक्र दृष्टी जाल्ली आसा कशी आत्महत्या करपाची पाळी हे सरकार हांव डिक्टेटोरियल सरकार म्हणटा ये आमचेर फुडें या आदिवासी लोकांचेर हाडटले. रोहन खंवटे कितें म्हणटा रोहन खंवटे म्हणटा की आमी विलेजरांक सांगतले मेळटले तांकां प्रेजेंटेशन दितले. तुका सिंपल सांगता तुवें हेवूय स्टेटमेंट दिलें की रायट सायडीक कितें तरी कन्स्ट्रक्शन येता हे सारकें आयका हे तुमी सारकें आयकोंक जाय. तेणी स्टेटमेंट दिलें की रायट सायडीन आनी लेफ्ट सायडीन कन्स्ट्रक्शन येता म्हणून आपूण मोदी हे हाडटा युनिटी मॉल. अरे रायट सायडीक कितें येता रे अरे गड्ड्या रायट सायडीक तुझ्या बीजेपी ऑफिस येता ताका तुवेंनूच प्रपोजल दिला ताका तुवेंनूच अप्रुवल केला कॅबिनेट डिसिजन तुमीच घेतला तुमचेच बीजेपी डीसीपी डिपार्टमेंट तुम्ही अप्रुवल दिला. मागीर पळयता आमी मरोंक बी येना जसो संदेशाक तलवारांनी तुम्ही अटॅक करूंक लायला प्रवीणाक नकलान अटॅक करूंक लायला तशें हांव तुका चॅलेंज घेतला गेले फावटी आनी कांकणां खंयचीची घालूंक ना तूं यो आनी पळय तुमी थिंगा स्टार्ट करून पळय आमी कशें अपोज करता ती पळय तो बांगेडकार केन्ना तुमकां सोडचो ना. आमकां लँड आमकां जे दिल्लें आहा तेंच्यांनी हाचें तें आमकां डिमार्केशन करून आमच्या पंचायतीच्या ताब्यान दिवचें मग आमी तांकां दाखोवंक शकता की हेजो बरे भाशेन नैसर्गीक रुपान आमी कसो तेजो उपयोग करूंक सोदता पळय ते. आतां धुल्ले म्हणून ते उपेताय वयर चावण घालून भायर उडयताय हें कितें व्हडलें आमी जेवणां जेयल्लें हें उदीक आमचें मरण जालां जिवाक. पूण हांव सांगता एकूच हें तळ्यांचें उदक पिवन आमी आनी ते सगळें झाडां पाळांचें मुंडाचें सगळें उदक येतालें तें झाडां पाळ्याचें सगळ्याक आनी तें उदक एकदम बरें आसतालें दोंगराचें उदक येता की तें तापत येनासलें पायपांनी आतां ताप घातल्या नळ तापत येता कळमीचें गो आतां मागता इनोती करून हें तळ्याचें कोणूच आड तुमी येवं नाका आमची तळें आमकां दिया तें उदकाचें तें उदक आहा आमकां थोडाय आहा आनी कसलें थोडाय आहा हिंगासर आतां सगळ्या गायला सिमीट उदक वयता दावन मातशें कांय जितलो जाल्यार सुवात ना. 4 म्हयने म्हणल्यार मागीर कितें जातालें पावसान कितें जातालें सगळे भाजी पालो त्या डोंगरांनी रोयतालो तेवूय त्या उदकार जगताले रातचे बी रावताले थंय रांदून जेवताले. आतां हांकां कांय अनुभव ना. आदी चिमलान मिटींग घेवपाची आनी विचारपाचें आमच्या लोकां कडेन हांगासर प्रोजेक्ट हाडल्यार बरो काय ना तो आदी विचारपाचें न्हू आमी सांगता न्हू आदी आमी ताका डेव्हलपमेंट करूंक म्हूण हाडलेलो पूण तेणी काँग्रेसीन तो डेव्हलपमेंट करूंक म्हूण आयिल्लो तेणी आयज डेव्हलपमेंटाच्या नांवान बीजेपीक उडी मारली. हेच तें डेव्हलपमेंट आमी खरें हांगा इंडिपेंडंट आसा काय गोंयाचे प्रोजेक्ट नाका हे आमकां नाका. आतां झोपडपट्टी पडल्यार दारांत आमच्या घाण जाता हाडू हाडून पिशवी उडयता ते कोण जबाबदारी घेता. जशें रामान पळय अश्वमेध यज्ञ करून एक घोडो सोडलो सगळे विश्व जिखपाक तसोच हेणी म्हाका दिसता प्रमोद सावंतान घोडो सोडलो आमच्या ट्रायबलांची जागा खावपाक. शेतां मान सगळीं पाड जाला आनी हे तर बिल्डींग एक जाल्यार आमच्या घरान सामकें उदक येतली घाण येतली सामकी एसटी लोकांनी सामकें हे घातलें वाड्यान. आमकां नाका
Dylan Rodriguez, Manisha Jadhav and Omkar Deshprabhu for Goa 365. On September 28, a fishing boat capsized off the Mobor coast with 27 people on board. Thanks to the swift action of Drishti Marine lifeguards and the bravery of fisherman Pele, all were safely rescued. On Saturday, Pele was felicitated by the Katbona Boat Owners Federation, the Katbona Fisheries Society and the Fisheries Department. However, recurring tragedies in the same area raises urgent questions. How long will fishermen's safety continue to be overlooked? Fishermen continue to battle unsafe waters and unanswered questions. While government schemes exist, their benefits rarely reach those who need them the most. Every year, boat capsizing incidents are reported in Mobor, sometimes even resulting in loss of life. But systematic change remains elusive. In the recent incident, a boat capsized, but thanks to the swift action of Drishti Marine lifeguards and the courage of fisherman Pele, all 27 on board were saved. Recognizing his bravery, Pele was publicly honored. Here's Pele sharing his experience. एक मोमेंट दिलो म्हणून आमचे कुटुंबाचे बोट ओनर्स आणि फादर आणि आमचो एलएडी बापू ही खुशालकायेची खबर दी ही दुखीची खबर कित्याक हांव एक नुस्त्याकार आनी आमचे एक मोटराकूच लुकसाण जाल्ले जाल्यार पयले चिंततात आमी कितले लुकसाण म्हणून मागीर आमी ते आमचे हे सायड येयले बेतलां देंवताच पावसाचो फोदळ वाऱ्याचोय फोदळ आमचो थिंगा राखणदार देव आहा हे सगळे नुस्त्याकार तांकां खबर आसा आमी पायचे बाराक हे जाग्यार राबड मारता तेन्ना सदांच आमचे पयले फारी आमकां म्हणटाले ते जाग्याक गाळी मारल्यार डेंजर म्हणून सो हांवें ते आमच्या काळजा बिराटान तुका जेन्ना तो चलयलो आसतलो व्हडलो राखणदार देव तो हिंदूलो हांवें म्हजी जोतयां काडली आनी ताजे पांयां पडलो देवा म्हाका तूं सांबाळ तेका सांबाळपाक कित्याक बरें राप्स हे आसली मागीर 20 मिटराचेर आमचो पुलीस आहा देवा म्हाका तूं ताकद दी हे दोयऱ्या कोळे झुजोन हे आमचे 27 हारी भाव आहा तेका सांबाळपाक हांव गेलो ते आमचो अंकुशिंगा आहा आनी तेय बी आसा गेलो म्हाका 15 मिनटो लागल्यो दोयऱ्याचे लारांचे उदक चोवपाक कित्याक लारां तर मारून म्हजी जेट्सकी तेंचे बोटीचेर मारली जाल्यार हांवूय ट्रॅबल कित्याक ते म्हजे घरा येयले तेदो हांवें व्हरें म्हगे जॅकेट हाती धरली बट हांव इसरो जॅकेट घायनासोन हांव येयलो लारांची थिंगा तांची रांपुडी बी आख्खे भोंवतणी आसली आनी जेट्सकी तर म्हजी जाग बोल्ले जाल्यार म्हजी लायफ डेंजर हांवें तेका बोबाड मारली म्हज्या ताणें बोटीक जेट्सकी लावपाक जायना उडी माराय रे म्हाका खबर आसतना तें कोंकणी कोणा म्हणून आमचे एकूच मनशाक कोंकणी पडटालो तो आमचो अंकल आनी तो अंकल 60+ पूण कापोस्तादीचो पुलीस तेणे म्हाका सांगला आपल्यान रातीचे 11 वचून पाग दिल्या हे जाळासून हे बोटी सोदते बोटी म्हणून तेका लागून हांव तेका शाबासकी दिता वो जे एनवायरमेंट क्लियरन्स हे जे कोण एनजीओन ती केस घातलेली ती हेजेर घालून ना ट्रेनिंग वॉलाचेर पूण आज पर्यंत म्हाका दिसता हे इश्यूज म्हाका दिसता हे सदांच आसतले जो हांव मागता आमच्या आमदारान हेजेर मातशें कोर्स आमचो हे करून घेवचे कित्याक एवरी टायम आमकां फिशरीज डिपार्टमेंट आश्वासनां दिता आनी हेजेर कांय जायना आमचे बाब पॅट्रिकाक आयज लुकसाण जालां आनी हांव I feel sorry why because he's lost his business जायते तेजे नेट्सां गेल्ली हे कराडाक लागून हे सरकारान आज म्हणटा प्रधानमंत्री स्कीम आसा स्कीम कसल्यो आमकां हे स्कीम नाका आमकां जाय हे जे जायत्यो स्किमी आसा म्हणटा जे आमचो धंदो सारको ना जाल्यार स्कीम आनी कित्याक जाय आमच्यो बोट्यो ज्यो भितर येना जाल्यार आमकां त्यो स्कीम नाका थोडे इकडे लागता हांव आमचे बोटकार आमकां जायत्यो स्कीम ह्यो स्कीम आसा कितें म्हणटा की इन्सुलेटेड गाडी
जे आमच्यो बोटल्यो सारक्यो चलना जाल्यार ह्यो स्कीम कित्याक जाय असो हांव मागता. डायरेक्टर ऑफ फिशरीज त्यांचे हांगा स्टाफ आसा तेमी हेचेर जाता ते बेगीन हेचेर लक्ष घालचें आनी एनवायरमेंट क्लियरन्साचेर खूंय पावला तेय आमकां सांगचें. सो हांव मागता तेनी लागीं कसली एक्टिविटीज तुवें सदांच सांबाळपाची एनकरेज करपाची. तूं खूब बरो म्हणून दुबाव तुवें केला ते व्हडले 27 जाणां तुवें सांबाळटा ते. पूण हे इन्सिडंट जालें ते म्हाका जावपाक नाकासलें. हें जावपाक आमचो गव्हर्मेंटूय रिस्पॉन्सिबल. रिस्क आसता सगळ्याक वोट भायर वयता आसतना रस्त्यार गाडी वयता आसतना रिस्क आसता जावपाक. पूण हे इन्सिडंट जालें आमी जाणा हिंगा एक अशें जातलें म्हणून हेच्या पयलीं जालें हिंगा आनी हेका लागून तें जायना जावपाक. सगळें आतां सारून सांगलें जाल्यार 40 वर्सां जालीं ट्रेनींग वॉलाक डिमांड केलो आहा ते अजून पासून जायना. Every fisherman has to have the QR coded Aadhaar card and carry that with you, because tomorrow if the Coast Guard catches you, you can show that you have the QR coded, because it can be scanned and they can be sure that it is yes a Goan boat with a Goan fisherman out at sea. So please do that for your sake, for your boat, for your business, for your crew. Okay, because lives are important. Ramesh Naik Rao, Manisha Jadhav and Arun Naik for Goa 365. The Mission Rabies Awareness Rally energized Vasco today. School kids marched proudly championing the cause of vaccinating every house against rabies. This rally sends a powerful message. Protecting our community starts with a single step: vaccinate to eliminate rabies. VO1. Following a rise in dog bite cases statewide, local leaders, MLA and enthusiastic students from Vasco's schools have joined forces. Together they inspire the community to unite and create a safe, healthy, rabies-free environment to all. सगळे मिशन रेबीज हाचे डोर टू डोर वॅक्सिनेशन कार्यक्रमाक हांगा जमिल्ले आनी आमचे मदीं ही एक अवेरनेस रॅली आमी स्टार्ट करता. तुका सगळ्यांक खबर आसा की रेबीज हे कितले फेटल दुयेंस तें आनी ते आमच्या लोकांक कितल्यांक एडमिनिस्टर करून तांकांय साल्वार करप आनी आमच्या लोकांकूय साल्वार करप हें म्हाका दिसता सगळ्यांचें कर्तव्य आसा. आज सरकार ऑनरेबल CM आमचो आनी ऑनरेबल फिशरीज मिनिस्टर तांच्या हाच्या खाला म्हणजे हे डोर टू डोर म्हणजे हे जे मिशन रेबीज आसा ते आज मिशन रेबीजाचे सगळे वांगडी दारांनी वचून जे कुत्रे आसा तांकां वॅक्सिनेट करपाचो एक प्रयत्न करतले आनी ताच्या खातीर हांव मिशन रेबीजाचे डॉक्टर मुरुगन तांचें हांव देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्या स्कुलांचे हांव देव बरें आमचे वेटनरी सर्विसीस वास्कोचे तांचेय देव बरें करूं म्हणटा. रोटरी क्लब ताणें हाका एक सपोर्ट केला तांकांय हांव हें करूंक शकता. आनी आमकां सगळ्यांक खबर आसा कुत्रे आनी मनीस हे आमी जनरेशन्सान आमी को एक्झिस्ट जायत आयिल्ले आसा आनी बरे भशेन रावप हें आमचें सगळ्यांचें हें आसा. आज हे वॅक्सिनेशन ड्रायव्हा अंडर आमी खंय तरी जरी गोवा ही मिशन कंट्रोल स्टेट आसली ती टोटली मिशन रेबीज फ्री हे जावचें अशें आमचें सगळ्यांचें हें आसा आनी आमची जनता आनी कुत्रे हे दोनूय बरे भशेन रावचे हें आमचें मिशन आसा. हाजे मागीर रोखडेच म्हाका दिसता नोव्हेंबर ते डिसेंबरा भितर आमी कुत्र्यां खातीर मोठ्या प्रमाणाचेर मेगा कॅम्प आमी स्टरिलायझेशनाचे घेतले. हांव देव बरें करूं म्हणटा मिशन रेबीजाच्या टिमीक आनी तशेंच रोटरी क्लब ऑफ वास्को आनी आमची डिपार्टमेंट ऑफ वेटनरी सर्विसीस तांणी भरपूर काम करून म्हाका दिसता हालींच आतांच 200 सुमार डॉग स्टेरिलायज जाल्या आनी आतां हें मिशन रेबीजाचें जें आसा तें डोर टू डोर कॅम्पेन आसा जेणे करून मिशन रेबीजाची टीम डोर टू डोर वचून प्रत्येक कुत्र्याक वॅक्सिनेट करतले. हांव अपील करता आमच्या सगळ्या जनतेक की तांणी आपले पेट्स सगळे पेट्स वॅक्सिनेट करून घेवचे. कोणेच म्हणजे मागीर करता हाच्या खातीर रावचे न्ही कित्याक हो जो गोल आसा हो सगळ्यांचोच आसा. एक वास्को तशेंच आमचें गोंय रेबीज फ्री करपाचें जें मिशन आसा तें तुमच्या सगळ्यांच्या पार्टिसिपेशनानूच जातलें म्हणून सगळ्यांक परत एकदां मागता की सगळ्यांनी ह्या टीमीक सपोर्ट करचें आनी कोऑपरेट करचें. This is something special because of the reason that for the last 4 years we have stopped door-to-door vaccination at the initiative of the government. We are starting again from today the door-to-door vaccination as well. And luckily there is no virus in this state, but unfortunately there is a threat of virus from the bordering states, so that is why this campaign is being held. Hiru Mahale, Gautami Gaonkar and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365.
The vibrant Dashera celebrations lit up Baroda's Sri Ramnath and Vetal temples on the second day of the festival. As per tradition, the sacred Tarang were carried in procession across the 7 temples of Baroda Devasthan. Hundreds of devotees came to seek blessings, with a similar spiritual wave witnessed in Shiroda's grand Tarang Utsav. आयज आमच्या देवळाकडे श्री शांतादुर्गा वेडेकरीण देवस्थान या देवळाची आमची 10 दिसाची नवरात्र संपन्न जाल्ली आसा आणि आयज 7 देवळा कडल्यान आमकां श्री रामनाथ आनी बेताळ हे बार आमकां देव आमकां दर्शन दिवपा येता कोण दिवपा येता सगळ्या लोकांक सगळे भाविक हांगा 200-300 लोक जमा जातात. शांतादुर्गा वेडेकरीण देवस्थान हे भक्तांचे श्रद्धास्थान आशिल्लें देवस्थान आसा. फुल्याक वो मारल्यार पावपी ही देवी जावन आसा आणि इतल्या वर्स पद्दती प्रमाणे कितलीशींच वर्सां जाली नवरात्राचो उत्सव संपन्न जाल्ल्या म्हणटकीर आमचें खाशेल्लेपण म्हणल्यार हांगा 10 दीस मकर जाता आणि 11व्या दिसा म्हणल्यार एकादशी दिसा श्री रामनाथ आणि श्री बेताळ देवाची तरंगां येवन आमच्या भाविकांक हांगा कौल दितात आणि वर्सभर भाविक तांच्या कौला त्यांच्या राखणेचेर ती राखण घेवन आपल्या घरा वतात आणि तो आशीर्वाद म्हणून नाल आपल्या देवाऱ्यांक घेवतात. लोकूय वाडलेलो आसा, गांवांक लोक वाडलेलो आसा, पूण पूर्वापार ज्या प्रमाणे आमचो तो उत्सव चलून येयल्लो आसा त्या प्रमाणे जी कितें शास्त्रोक्त पद्दतीन तो जातालो पूर्वापार आमच्यो पारंपारीक ज्यो प्रथा आसा त्यो सगळ्यो पाळून हो उत्सव हांगा जाता. आमचो गांवचोच न्ही, म्हाजनच न्ही, पूण गांवचो देवीचेर ज्यो ज्या ज्या लोकांची भक्ती आसा, ज्या ज्या रामनाथ बेताळाचेर शांतादुर्गा वेड्डेकारणीचेर ज्या ज्या भक्तांची भक्ती आसा, श्रद्धा आसा, ते तेंचो ह्या देवाचो आशीर्वाद घेवपा खातीर हांगा येतात आणि मोठ्या संख्येन जमा जातात. आज तुमी पळयता आसतले खूब गर्दी आसा. हो सुटयेचो दीस नाशिल्ले जाल्ले सुद्दां हांगा खूब गर्दी आसा आणि खूब मोठ्या संख्येन भाविक हांगा जमा जाल्ले आसा. शांतादुर्गा देवस्थान आंगणी वयताय त्या शिबिरेचें नांव मारताय या 7 देवळा कडच्यान मागीर खंय खंय म्हणल्यार वचोन येतात आणि मागीर वेड्डे येता तुमी ह्या देवळा वेड्डेकारीण देवळा मागीर लोक कौलांक घेता सगळे वाटेर आज जेव्हा झाडी वीर परवार भारो वांगडी त्या वाहनाच्या मी मान्यते कशी मी मांडावळ बसलेली सायबीणी आज सरकाराचे माय कामाशी सांगता आज जेव्हा लक्ष्मीनारायणाचे उतार करून राजेश्वराचे उतार करून माय शांतादुर्गेचे उतार करून
नावाच्या दसऱ्याबरोबर आम्ही कामाक्षी संस्थांबरोबर भाग घेता. सांनी सांगल्याप्रमाणे काल दसरो सोन्या लुटपाचें जाता पेडार वचून कामाक्षीची पालखी आणि शिवनाथाची पालखी येवन थंय पेडार आमी सोने लुटता. तशेंच आज दनपारां आमचो दसऱ्याचें हें सुरू जाता. थंय आमची कामाक्षीची पालखी येता. बरोबर आमचे 2 अवसर असतात, एक महाडेश्वर आणि दुसरो नागेश पुरुष. आमचे अशी तीन अवसराचे 3 अवसर असतात. ह्या फावटी आमचे 2च अवसर आसा. तिसरो अवसर आमचो पै फोंडेकर कुटुंबाचो काही कारणास्तव तांचे अशें हें जाला, पण 3 अवसराचे फुडी आनी आमचे 2 तरंगां. आमी हे शिरोड्या गांवचे वीर म्हणून आमकां लोक सगळे मानतात आनी आमी ह्या रवणातल्या आमच्या देवळांक आमी खेत्र करतात. रातचे 12 जेन्ना देवा पयलीं जाणटे म्हणून गेली आसा की आमच्या वाटांत चलय आनी तेंच्या वाटांत आमी चलयता. पूण जेव्हा तेणें सांगलें आमकां तलवार मारून एक धपक्या रगत येवपाचें आनी तशेंच आमी एक धपक्या रगत काडटात आनी जेव्हा त्यो वाडी आसता तितून त्या 3 थेंबे पडटात रगताचे आनी जेव्हा ते रगत सगळे देवळा सायडी भोंवतणी रातचे शिंपडयतात. आनी हें जालें म्हणटकीर बोळ म्हणून जेव्हा ती बोळ करतात आनी ती बोळ जाली म्हणटकीर आमगे हो दसरो पळय आसा वर्सा भशेन तो आमी दसरा जाता. आनी हो पळय कुवाळ आसा, हो कुवाळो जेन्ना पळय त्या जाणटे सांगून गेले आमकां कुवाळो हे गांवां पळय कितें कल्पीत आसा ही सगळी पयस जावपा जाय आनी हो पडून सगळे लोकांनी तोंडां पडपा जाय आनी हे सगळें जेव्हा तितल्यान सगळे लोक शांत उरतले म्हणून हो कुवाळ तापोवन जेव्हा लोकांक दितात आनी जेव्हा हो कुवाळ ताचयले पळय न्हू ज्यो पळय कुडी आसा त्यो कुडी निरोप दिता जेव्हा तूं फुडें चलयते जेव्हा तो ताचय म्हणून तेंचे कडल्यान प्रसाद घेवन ते ताचयतात. रवळनाथ आनीक हाजी पालखी ती पेडाचेर येता आनीक थंयच्यान आमगेलें सिमोलंघन सुरू जाता. म्हणजे सोने लुटप जाता तेव्हा सोनेचे आमी हें करतात भेट दितात आनी मागीर सगळे ते सोने लुटतात. त्या पासून तो सिमोलंघन हो दसरो सुरू जाल्ल्यान आज आमी बेताळा कडल्यान बेताळ आनीक महामाया हे तरंग घेवन आमी रवळनाथा येतात आनी रवळनाथा आनीचे आनीक भूतनाथाचे हे 4 तरंगां कलमां रानांतल्यान आमी हांगसर सगळे कामाक्षी देवीके ह्या पेडार येतात. रमेश नायक राउत, कृष्णा नायक, गौतमी गांवकर and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365.